कारण आज हांव सीएमाक मेळिल्लो आसा. सीएमाक कसो तांणीन खंयच्या एंगलांतल्यान स्टेटमेंट केलो आसतो म्हाका कांय खबर ना. पूण एकूच गोश्ट, भारतीय जनता पक्ष उठाचो ज्या वेळाचेर आंदोलन जाल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर खंबीरपणान आमचे बरोबर मनोहरभाई पर्रीकाराच्या फुडारपणा सकयल आमचे बरोबर आशिल्लें आनी त्या उठाक आनी भारतीय जनता पक्षाक कितें तें सगळें खबर आसा. हांवें आनी तें नविदाक कांय सांगपाची गरज ना. खरें म्हणल्यार हो प्रश्न इतलो सादो आशिल्लो, तो इतलो मोठो बोवाळ केल्लो आसा. म्हणजे म्हाजे विशीं सामकीच जर कोणाक जर एलर्जी आसा जाल्यार ताका हांव आनी कितें करतलो. हांवें कितें म्हणलां, चुकीचें म्हणलां जाल्यार थंय जितले पत्रकार, म्हाका दिसता तुमी कोण नाशिल्ले, थंय जे पत्रकार आशिल्ले आनी म्हाका दिसता एकटोच कोण तरी लायव्ह गेल्लो आसा, ताका सगळें खबर आसा. हांव इतलेंच मागतां की चुकीचो माहिती लोकां मुखार दिवू नाका. तो म्हजो सगळ्यांक नमळायचें मागता. डिपार्टमेंट करप्शन करता, पत्रकारांचेर अशें एलिगेशन जाले उपरांत पत्रकार अशें कित्याक